नमस्कार योकार. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाक अंदू 550 वर्सां पुराय जातात आणि 550 वर्सां पुराय जाता आसतना ही खाशेलो व्हिडिओ आमी तुमच्या मुखार घेवन आयिल्ले आसात. ह्या मठाक 550 वर्सां पुराय जाता आसतना हांगचे जे स्वामी आसात परमपूज्य श्री विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामीजी हांणी पुराय जनतेक एक उलो मारलो की 550 कोटी फावट रामाचो जप 550 दिसांनी पुराय करचो म्हणून. आणि तांच्या उल्याक मान दीत 120 सेंटरांनी 550 कोटी फावट रामाचो जप हो पुराय केल्लो आसा. 17 एप्रील 2024 ह्या दिसाक हो सुरू जाल्लो रामजप 18 ऑक्टोबर 2025 ह्या दिसाक सोंपलो. 19 ऑक्टोबर 2025 ह्या दिसाक बद्रीनाथाच्यान रामाचो रथ भायर सरलो आणि पुराय फिरत आयज 26 नोव्हेंबर 2025 तो पर्तगाळी पाविल्लो आसा. फालच्यान 27 नोव्हेंबर 2025 ह्या दिसाच्यान मठाची जी 550 वर्सांचो जो हो उत्सव आसा तो फुडले 10 दीस हांगा चलपाचो आसा. आनी ह्या उत्सवाच्या बद्दल उलोवपाक आयज आमच्या मदीं आसात मठाचे सचिव तशेंच ह्या उत्सवाचे ऑर्गनायझींग सेक्रेटरी भौमानिस्त अनिल पै सर. तुमकां येवकार आमच्या कार्यावळीत. आनी नमस्कार. मुलाखतीक सुरू करता आसतना म्हाका तुमकां पयलें विचारपाक जाय की मठाक अंदू 550 वर्सां पुराय जातात. असो हो येदो व्हडलो इतिहास तो तुमी आमकां सांगचो. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी मठाची स्थापना 1475 ही बद्रीनाथाक जाली. आणि हाचे कारण वेगळें. जेन्ना एक वैष्णव धर्म संप्रदायाचे एक अष्टमठ म्हणून उडपी आसात आणि ते मध्व संप्रदायाचे आणि ताजे ते फलमारू मठ म्हणून आनी एक आसता. तांच्या अष्टमठा भितर तो फलमारू मठाचे त्या वेळा वेल्ले 10वे स्वामी रामचंद्र तीर्थ हे बद्रीनाथाक यात्रे गेल्ले, हिमालयाची यात्रे गेल्ले. संन्याशाक कितें आहा एका जाग्याचेर रावपाक मेळना, तीर्थयात्रा करपाची पडटा. तीर्थयात्रे ते गेल्ले आनी तांचे बरोबर हे थोडे शिश्य आशिल्ले गौड सारस्वत. जेन्ना बद्रीनाथाक गेले तेन्ना बद्रीनाथ मातसो ऑक्सिजनाचे मातसो त्रास जाता आनी त्या वेळार ती जाणटी पिराय आशिल्ली आनी तांकां मातशी अस्क दिसपाक लागली. म्हणून ताणें माधव नांवाचो एक 10 वर्साचो बोटो आशिल्लो ताका ताणें संन्याशी दीक्षा दिली आनी ताका नांव श्री रामचंद्र तीर्थ श्री नारायण तीर्थ म्हणून दवरलें. आनी नारायण तीर्थ म्हणून दवरून तांकां सांगलें ही रामाची प्रतिमा तूं घेत आनी ह्या रामाची प्रतिमेची पुजा कर आनी दक्षिण भारतांत वचून ह्या धर्माचो तूं प्रसार कर. सगळीं जाण त्या प्रमाणे ती रामाची मूर्त घेवन ते प्रसार करीत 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 सामके हरियाणा हांगा थंय भोंवन वाराणसीक आयले. आनी वाराणसीक तेन्ना कार्तीक म्हयनो आशिल्लो. कार्तीक म्हयनो वाराणसीक मोठो म्हत्वाचो. आनी हाचें कारण ताणें रामायण वाचिल्लें. आनी रामायणाक कितें म्हणलां की राम जेन्ना वनवासा वता तेन्ना 1 वर्स वाराणसीक पंचगंगा घाटाचेर आशिल्लो आनी तें कार्तीक पुर्णिमे स्नान हें म्हत्वाचें म्हणून ताणें कार्तीक म्हयन्याक 1 दीस वास्तव करचें आनी म्हणून थंय केलें. आनी तांकां त्या वेळाचेर राजा कडेन ताचो खूब संबंद आयलो तेंच्या नरेशाच्या. आनी नरेशाच्या राजा कडेन ताणें मागणी केली इतले लोक आमच्या हांगा येतात तुजी कितें इच्छा आसा ताणें सांगलें आमकां एक ल्हानसो मठ बांदून दी कित्याक आमच्या समाजाचे लोक पळय जे हांगा येतात तांकां रावपाक इल्लो जागो जाय. आनी त्या वेळाचेर तो मठ 1475 हो पयलो मठ आमच्या संस्थेचो आनी तो नारायण तीर्थान बांदलो. आनी ताका त्या वेळाचेर रामाची प्रतिमा दिल्ली. थंयच्यान ताणें येवन भटकळाक दुसरो बांदलो आनी त्याच वर्सा. आनी मागीर ते गोंयांत संचार करून परते गेले आनी मागीर ते उरले. ताजे नंतर जे म्हणजे स्वामी येतात तेन्ना ताणें काम करीत रावलें. आतां ही रामाची मुर्ती मेळ्ळी पळय ताका 550 वर्सां. आनी 550 वर्सां आमच्या मठाचे 24वे स्वामी श्रीमद विद्याधीश तीर्थ विद्याधीश. आनी ती तांकां दिसलें कितें 550 जाता आनी रामाची मुर्ती आसा रामाचो नांवाचो अभियान कित्याक करचें न्हय म्हण 550 वर्सांक एक ओकेजन आसा. आनी म्हणून ताणें म्हणलें कितें की 550 कोटी जप हो करया रामाच्या नांवान की आमकां रामाचें आमचें आराध्य दैवत वीर विठ्ठल आराध्य आमचें. आनी म्हणून ताणें 17 एप्रील रामनवमीचो दीस आशिल्लो आनी वडाळाक ताणें तें सुरू केलें. 550 दीस ताणें केंद्राक हो जप करचो कोण 1 करचो कोण 2 ताणें ताका टार्गेट दिल्लें. कोणाक 5 कोटी कोणाक 10 कोटी कोणाक 15 कोटी आनी सगळो 550 कोटी. कर्नाटक महाराष्ट्र केरळ आनी गोवा आनी अशें जप ताणें सेंटर दिलीं तांकां नांव दिलीं
त्या त्या प्रमाणे ते जप तांणी सांगलो कशें करपा आसता तो आनी तो जप चालू दवरतरीच एक स्वाम्यांनी पयलीं गोंयाक 3 कडेन स्वता रावन जप केलो. एक महालक्ष्मी, एक रामनाथी आनी एक काणकोणा परशुरामाचें देवळां आनी तिनूय दिसांक मेळून तो जवळ जवळ 93 लाख जप जालो. म्हणजे एक लोकांक उत्साह आयलो आनी आमचें कॉम्पिटिशन जालें ते जर इतलें करता आमी कित्याक करचें ना आमी कित्याक करचें ना आनी लोकांक ती संवय जाली की ह्या दिसा वचून तो जप करपाकच जाय आनी ताका लागून तो 9 सप्टेंबराक 550 कोटी जप सोंपलो आनी आज जवळ जवळ 650 सुमार कोटी जप जाल्लो आसा. हें तांणी केल्लें आसा. आनी दुसरें म्हणजे कितें वाराणसीक तें याद धरून तांणी पयलो चातुर्मास केलो 550 चातुर्मास. कित्याक पयलीं मठ बांदिल्लो पयलीं चातुर्मास थंय केल्लो आनी म्हणून तो पयलो मठ बांदिल्लो ताका 550 वर्सां जातात. रामाची मुर्ती मेळ्ळी 550 वर्सां जातात म्हणून ताजे नांवाचो राम अभियानाचो हो सगळो जप तांणी सुरू केलो आनी तें लोकां मुखार तो पावतो. राम म्हणजे कितें, राम आराध्य दैवत कितें आसा आमकां आनी रामा पासून आमकां फायदो कितें जाता हें सांगपाक फटोवपाक खातीर भारतीय संस्कृतीचें प्रतीक म्हणून कित्याक तो मर्यादा पुरुशोत्तम राम आनी मर्यादा पुरुशोत्तम राम म्हणून तांणी हें सगळें सांगलें आनी ती याद म्हणून मठाचो फाटलो इतिहास अवलोकन करून ताजे मुखार प्रेरणा करपा खातीर हो सगळो जप तांणी सुरू केल्लो आनी तातूंतल्यानच तें कितें आहा की रामाची मुर्ती सुद्दां 77 फूट जी बसयतात पळय ताकाय कारण तें 77 म्हणटा तें की हो एशिया हातूंतलो सगळ्यांक एक राम हांगा प्रतीक जावचें. कित्याक ताका कारण आनी आसा की 1656 वर्सा आमी 27 आमी आशिल्ले श्री रामचंद्र तीर्थ ते गोकर्णाकच आसताले आनी गोकर्णाक तेन्ना आमचे हांगची वाराणसी मठाक कोणा पळय ते चलोवपा दिल्लो थंय मातशी भानगड जाली म्हणजे त्या चिंतेक ते आशिल्ले शिश्याक थंय धाडलो आनी ताचे वेळाचेर तांकां स्वप्न पडलें की हांगा गोकर्ण मठाच्या फाटले वटेन तुमी फाल्यां सकाळीं वचून खणात थंय कितें मेळटा तें पळयात. दुसरे दिसा ताणें थंय खणलें थंय तांकां राम सीता लक्ष्मण आनी मारुतीची मुर्ती मेळ्ळी. मागीर दुसरे दिसा तें दवरल्यो आनी तांकां हें जालो दृश्टांत जालो की तुमी उत्तर दिशेक चलत वचात जंय तुमगे मुर्ती जड जातल्यो थंय दवरा. ती पैंगिणी पावले आनी पैंगीण ती मुर्ती दवरली जड जाली. त्या रातची परतून तांकां दृश्टांत जाला की तुमच्या मुखार एक सवस्त धेनू येतली गाय येतली जी जंय दुदाचो धार सुट्टा थंय रामाची मुर्ती बसयात. आनी आज जे परतेकाळ पळय रामाची मुर्ती पळय बसयिल्ली आसा थंयच राम दूद सोडिल्लें आनी ताका आज 371 वर्सां 371. तो मागीर आनी एक दृश्टांत जालो की मारुतीची जो मुखार गाय वतली मारुतीची ही गाय म्हणजे वता थंय थांबता थंय दूद सोडटा थंय मारुतीचें देवूळ करात. तो रिवून गेलो आनी रिवून थंय मारुतीचें देवूळ बांदलां तेंय बी 1656 वर्सांच. आनी म्हणून परतेकाळी मठ आमचे गोंय भारता भितर 33 मठ आहात. 33 मठाचो केंद्र मठ हो आनी केंद्र मठ म्हणजे कितें वाराणसीक ईशान्य प्रवाहा जी पंचगंगा आनी काणकोणा परतेकाळी ईशान्य प्रवाह कुशावती आनी त्या घाटाचेर हो एक हें बसोवचो रामाची मुर्ती बसोवची ती 550 वर्साच्या हाचे खातीर आराध्य हाचे खातीर आनी मुर्ती थंय ती बसयिल्ली आसा. ताजें आमचे भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीच्या हातान 28 तारखेक हांव तुमकां तोच प्रश्न विचारपाचो आशिल्लो की काणकोण हो वाठार जो आसा किंवा पुराय जो तालुको आसा तातूंत भितर सांस्कृतीक इतिहासीक आनीक भाशीक तशेंच भक्तीच्या हातूंत भितर ताका खूब म्हत्व आसा. अशा भुमीचेर अशा वाठारांत प्रधानमंत्री स्वता 27 तारखे म्हणजे फाल्यां येतात. हो विचार खंयच्यान आयलो की ह्या येद्या व्हडल्या उत्सवाक प्रधानमंत्री एक आमचे कमिटीक दिसलें 550 इव्हेंट हो हिस्टोरिकल इव्हेंट आनी प्रधानमंत्रीन हो रामाचो भक्त आनी ताका लागून तो जर हांगा आयलो आनी ताज्या हातांतल्यान जर हें प्रतीक जर सुरू उचललें तर ताका एक मातशें दुर्ग शक्रा योग म्हणटा दुग्ध एक भांगरा संदी मेळटली. त्या प्रमाणे हो सगळ्यांनी विचार केलो आनी मुख्यमंत्री सयत आमचे अध्यक्ष श्रीनिवास देपो आनी ते ताणें वचून तांकां आमंत्रण दिलें आनी ताणें तें मानून घेतलें हें म्हत्वाचें. आनी म्हणून तें कितें आहा त्या दिसाक मोदीच्याच हातांत 77 फूट उंचीचें त्या रामाचें हें सुरू जाता आनी ते दीस साकून तें येता. आनी तातूंत एक म्हत्वाचें आसा 120 पळय जी आमची केंद्रां आसात राम जपकाची त्या राम जपकाच्या केंद्राची नांवां
त्या रामाच्या पुतळ्या सकल कोरांतले आहात. म्हणजे केन्ना बाबा जीव जालो केन्ना बांदिल्लो हें थंय सगळी हिस्ट्री मेळटली, तातूंतल्यान ती प्रेरणा मेळटली. आनी म्हणून ताजे खातीर हें आसा रामा. आनी दुसरें म्हणजे कितें आमी कितें म्हणटात तो लोकप्रतिनिधी, लोकांचो अध्यक्ष म्हणजे तो देवा भशेन. म्हणजे तांच्या हातांत जावं आमकां आनंद आमकां. आनी म्हणून एक ऐतिहासीक क्षणाचे एक ते मोठे भाग्य आमकां मेळ्ळा तयार करपाचें. फक्त ह्या दिसाचो लाभ गोंयच्या लोकांक घेवपाक मेळचो म्हणून तुमच्याच म्हायतींतल्यान सांगता की लोकांक जर फाल्यां जर येवपाक जाय जाल्यार ते कशे येवपाक शकतात, सेक्युरिटीज कशे कितें आसतले आतां थंय हें करपा खातीर हो सगळो मोदीचें फंक्शन जें आसा तें आमी ऑर्गनायज जाले तरी पूण सगळी जबाबदारी गव्हर्मेंटान घेतल्या त्या सेक्युरिटी खातीर. आनी ताणें सांगलें हें सगळें कसं आमी करतले, आमी करता म्हणजे आमी सगळें ऑर्गनायज करतले. आनी ताजे खातीर ताणें 10,000 सुमार पासीस तयार केल्यात आनी प्रत्येकाक ते पास दितले. आनी इतलेंच न्ही, पर्तगाळी लोक कितले रावतात तांकांय पास, पर्तगाळी सरावंडींग जे लोक आसात तांकां येवपी म्हणून तेय पास दितले. आनी गव्हर्मेंटान सांगलां की सगळे लोकांक त्या दिसा थंय वचात. आनी त्या शिवाय आमी थोडेशे कोण सद्दां हांवें पास घेतलो, थोडे आमचे लोक कितें आहात पास घेतात त्या गर्दी म्हणून येवची ना, पूण आमी आनी थोडी ज्यादा पास तयार करून दवरिल्ले आसात. कोणाक तरी उमेद आहा दिवपाची तांकां आमी ते दितले. आनी इतलेंच न्ही, आमी सगळे देवालयांकूय कळयलां की तुमी जपकेंता कळ्यात तुमी हांगा येवन पयली दिसा तो पास घेयात पूण मुद्दम ह्या फंक्शनाक येयात. हीच वेवस्था केल्या. आनी दुसरें म्हणजे चॅनलाचेर आमी वेवस्था केल्ली आहा. चॅनलाक तांणी दाखोवचें म्हणटात कोणी जर घर उरतात जाणटे मदीं येवपाक मेळना म्हूण. दुसरें तांचे खातीर जे लोक पडी जे मडगांव साकून वतले तांकां काणकोणा मल्लिकार्जुनाच्या आयलेवटच्या एक ग्रावंडाचेर तांची जेवणाची वेवस्था केली. पैंगीणी पोटके ग्रावंडाचेर केल्ली आसा. आमचे VIP जे पळय आसात तांकां परशुराम देवालयाच्या प्रांगणां भितर तांकां गाडी दवरपाची तांची वेवस्था केली आहा. आनी थंयच्यान तांकां मिनी बस धरून हांगा हाडटले 1 देडा पसून आनी देडा नंतर ते बंद जातले. आनी जर मोकळे जागे आसले तर उरिल्ल्या लोकांक भितर घेवन बसतले, कोणाकच थंय हें जावपाक मेळपाचें ना. 25 लोकांक बसपाची वेवस्था थंय त्या मठांत केल्ली आसा. इतली तयारी केल्या की सगळ्यांक पळोवपाक मेळची म्हणून. ऑलरेडी आमचे आतां 6 ते 7 हजार लोक थंय आसात. आयचे येतले वॉलंटियर येते ते सगळे. आनी त्याच बरोबर आमी सगळ्यांकच कळयलां हो एक इव्हेंट आसा तो सगळ्यांनी पळोवचो. आनी मोदीच्या हातान ते हें जाता म्हणजे ताका म्हत्वाचें. तो एकच वर उरता, 4:45 येता, 4:45 5 वता 28 तारखेर. अनिल बाब जंय आतां रामाची इदी व्हडली प्रतिमा उबारतात 77 फूट उंच, त्या राम थीम पार्क म्हणून ताका नांव दिल्लें आसा. आनीक आदर्श धाम म्हणून. आनी हांव स्वामीजींची इंटरव्यू पळयतालो तातूंत ते म्हणटात की तो धनुष्याच्या हातून भितर आसा, आकारांत आसा. हो आकार घेतला आशिल्लो पयलीं न्ही, पयलीं आकार आशिल्लोच थंय, ताजो तो डेव्हलप केला एक. आनी थंयच तो आमी एक आतां हें केलां ऑडिटोरियम केला. ओके. आनी जो जाणटे मनीस भुरगे टोरी येता पळय तांकां रामाचें चरित्र थंय सावण रुपान दाखयतले, तांकां वाचपाक पुस्तक दवरतले. आनी थंय वचून ताणें भजन करचें, किर्तन करचें, तें वाचचें हें करचें आनी मनन करचें. म्हणजे कोण थंय येतात बसतात तांकां आनी हें कांय ना म्हणजे तें थंय केल्लें आसा. सकल आमचे कडेन 550 वर्सांची वस्तू आहात पुराणे. पालखी आसा, हें आसा आनी खूब तरेची वस्तू एक आनी दोन न्ही. ताजो व्हडलो म्युजियम केला रामदेवाच्या मुखार लेफ्ट सायडीक व्हडलो म्युजियम केला. तो आतां जावचो ना आनी 2 म्हयन्यान तो उक्तो जातलो. आमचे कडेन 25,000 रुपया 25,000 सुमार पुस्तकांत रामायण महाभारत भक्तिगीता आसा आनी सगळें आसात. ताडाचेर बरयले भगवतगीता आसा आनी ती लायब्ररी आतां सुरू करता. पयलीं ती थंयची पुरती उरताली म्हणजे खंयच्याय स्कॉलरांक तें हें करपा खातीर मेळचें म्हणून. आनी दुसरें म्हणजे कितें आमी वैदीक एक कॉलनी बांदल्या. आनी त्या वैदीक कॉलनी बांदपाचें कारण अशें येत्या वर्सा साकून पाठशाला सुरू करतात, संस्कृत पाठशाला. आनी ही संस्कृत पाठशाला 2 तरेची. एक जे पुजारी जाय देवळांनी तशे तरेचे करपा खातीर 3 ते 4 वर्सांचो कोर्स तो कंप्लीट शास्त्रोक्त. दुसरें रिसर्च सेंटर जे आफ्टर पोस्ट ग्रॅज्युएट करून संस्कृतांतल्यान PhD करपाक सोदतात तांचे खातीर रिसर्च सेंटर म्हणून ही कॉलेज. आनी हातूंतल्यान आमी तो आवाज दवरला तो गोंय पुरतोच न्ही, भारता पुरतोच न्ही, भायल्यान सुद्दां कोण संस्कृत जर फॉलो येता जर जाय तर तांकां. आनी ताजे खातीर युनिवर्सिटींतल्यान आमी बरे बरे प्रोफेसर हाडून थंय दवरपाचें थरलां एक. आनी दुसरें हेल्थाचें एक हें व्यस्त करपाचें त्या वर्सा विचार आसा. हेल्थ सुरू करचें दोनी म्हणजे दोनी हातूंत हें येवचें आनी तो ट्युरिजम स्पॉट जावचो, लोकांक पळोवपाक मेळचें. आनी अशे तरेची बांदणी सुद्दां जी केल्ली आसा भितर ते सगळे लाकडी कोरी सगळी हें केल्लें आसा सगळें. म्हणजे तातूंत आनी तुका हें करपाचें मेळपाचें ना,
सगळें केलां कोरी बी सगळें पण आतां एक प्रेक्षणीय स्थळ थंय जाल्लें आसा. फाटल्या 2.5 वर्सान आमी पळयतात की पर्तगाळी मठ आसत किंवा पर्तगाळीचो जो वाठार आसा ताणें एक वेगळेंच रूप घेतलें आसा. ही संकल्पना कितें म्हणजे मठाची? ही संकल्पना स्वाम्याचीच आशिल्ली. स्वाम्यान म्हणलें कितें हो मठ ह्या 50 वर्सां जाता. ह्या जवळ आमच्या जो वैष्णव संप्रदाय जरी जालो तरी सगळ्या संप्रदायाचे लोक येतात, सगळे लोक येतात आणि हें जर आमचें जर मुख्य केंद्र तर मुख्य केंद्र कशें आसचें हाजे खातीर ही संकल्पना म्हणजे आमचें हें आसा म्युजियम आसा हें आसा तें आसा ताजे कडेन विस्तारीत हें करचो म्हणून हें सगळें केल्लें आसा. आनी तातूंतल्यान फायदो म्हणजे कितें की आमचे सगळे लोकां बरोबर बाकीच्या लोकांक करचें. ह्या स्वाम्याची किंमत कितें आहा आमी सारस्वत म्हणून आमी रावचें न्हय. सारस्वता इतरय लोक हांगा येवचे आनी तांणी हांगा शिकचें, तांणी हांगा बसचें, तांणी आमचे कडेन डिस्कशन करचें आनी अशे तरेची कल्पना आसा. आनी फाटीं फुडें हें गोंयचें एक दक्षिण भारतांतलें म्हणटा तें एक बऱ्यांतलें बरें अयोध्या धाम जावचें. म्हणजे सर्व धर्म सर्व जात घेवन बरोबर घेवन वचपाचो केल्लो आसा. उद्दार आनी ताका लागून तें कितें केलां आमी सुद्दां भोंवतणचो वाठार जो पळय आसा असो हाजे कडेन तो रुंद केला. म्हणजे पयलीं ते 10 ते 12 लोक उबे रावपाक शकताले, आतां 25,000 लोक थंय भोंवपाक शकता. रामनवमी वेळाचेर 25 ते 30 लोक जाता म्हण आतां त्या दृश्टीन तें वाडलां. एक म्हणजे कितें स्वाम्याचो जो आराध्य दैवत आसा तें आमचें वीर विठ्ठल थंय पयलीं 30 लोकां वयर बसपाक जायनाशिल्लें म्हणून आतां कितें केलां की थंय हें मारलां 500 लोकांक बसपाचो सभागृह तातूंत बसून ते पुजा पळोवपाक मेळटा आनी थंयच ते पाद्यपुजा भिक्षा पुजा थंयच करतले. रामाची देवळां भोंवतणी प्रदक्षिण करपाक मेळनाशिल्ली म्हणजे आतां प्रदक्षिण करपाक जाप केला. म्हणजे आतां ह्या दिसांनी रामा भोंवतणी भोंवपा देवळाच्या पावसा दिसांनी भोंवपा खातीर म्हणून वेली चारय वटच्यान पावस लागना अशें छत्र केलां. म्हणजे लोक प्रदक्षिण करा रामा प्रदक्षिण म्हणजे म्हत्वाचें आसता तांकां लोकां म्हणटा सर भाविकांक आनी म्हणून ती वेवस्था तोय विचार केला. आनी अशे सगळे तरेचे हे विचार करून तांचे एक मास्टर प्लॅन तयार केला. आनी हो मास्टर प्लॅन तयार करतना की भारतांतले बऱ्यांतले बरे वास्तुविशार शास्त्रज्ञ हाडले आनी तातूंतल्यान सिलेक्ट करून शिर्के म्हणटा ताका हें दिलां आनी ताजो तो मेन हो आनी ताजे अंडर 50 सुमार महाराष्ट्रांतले त्या वेगवेगळ्या हातूंतल्यान ते थंय काम करतात. अनिल बाब निमाणे 2 प्रश्न विचारतात ते म्हणजे की ह्या उत्सवाच्या निमित्तान स्वामीजीन जो रामाचो रथ आसा तो ह्या पुराय 120 जी रामजप सेंटर्स आशिल्ली थंय व्हरून फिरोवपाचो हाडला आनी आयज तो परतो पर्तगाळी पावतलो. सो ह्या रथाची संकल्पना ह्या रथाची संकल्पना कितें जाण तूं एक म्हणटा तो कितें आमकां 550 वर्सां पयलीं 1475 रामाची प्रतिमा बद्रीनाथाक दिल्ली आनी म्हणून स्वाम्यान कितें म्हळें की रामाचो प्रचार सगळे कडेन जावचो आनी रामाचो प्रचार जर सगळे कडेन जातलो तर तो रथ काडचो. आनी म्हणून स्वाम्यान कितें केलें 18 ऑक्टोबर 2025 थंय ती बद्रीनाथाक ताची पुजा केली. 19 तारखे साकून तो सुरू केलो आनी सगळे उत्तराखंड आनी उत्तर प्रदेश अयोध्या ह्यो तीर्थयात्रा केल्यो आनी ताजे नंतर थंयच्यान ते महाराष्ट्रान हे करून जी आमची जप केंद्र आसात त्या जप केंद्राक तांणी भेट दिली आनी तांणी म्हणलें कितें जप केंद्र आसा तें आनी थोडी देवालयांचो कोण स्वागत करतात ना आनी थंय स्वागत करतना फक्त सारस्वताचें स्वागत करपाक जाय म्हणटा खंयच्याय धर्माचे लोक तो राम हो सगळ्यांचो आमचोच न्ही बांदून दवरले ताका आनी म्हणून ती सगळी रथयात्रा काडली ती एक जागृती करपाचो रामाच्या बाबतींत जागृत करपाचो 550 वर्सांचो पर्तगाळी महोत्सव 10 दिसांत चलता त्या दिसांतल्यान तो प्रचार थंय जावचो आनी हातूंतल्यान ते लोक हांगा येवचे हाजो फाटलो हो एक हेतू. तुम्ही 10 दिसाच्या उत्सवांचे बद्दल विचारलाच म्हणून थोडक्यात हो उत्सव कशे तरेन वतलो आनी कितें कितें आसता आतां हांगा कितें केलां एक धार्मीक विधी आसतात सांस्कृतीक कार्यक्रम आसतात आनी सभा कार्यक्रम सकाळ फुडें डेली हवन आहात 10 हवनां 12 हवन सुमार केल्यात. तातूंत हे राम जे पळय घराडेन ते करताले 20 केंद्रांनी तातूंतले दोग जाण सिलेक्ट तांणी जप केंद्रान करून धाडल्यात आनी तांणी एक दिसा बसून थंय जप करपाचो ते हवन करपाचें अशीं 120 केंद्रांतले 2 प्रतिनिधी थंय येतले 140 सुमार मागीर 1 3 ते 4 दीस तांकां 5 वतले. थोड्यांनी कितें केलां म्हाका सेवा करपाक म्हाका हवन करपाक हांव पयशे दिता आनी अशे तरेचेच आमचे जवळ 500 लोक आहात म्हणजे तांकांय वांटून दिलां तूं 27 तारखेर तूं अमके वेळार तूं अमके वेळार तूं अमके वेळार तूं तांणी टायम मारता जाल्यार सकाळचे 9 ते 12 ताजे नंतर जेवण ताजे नंतर मागीर फाम्या कडच्यान हें घेवपाचें आनी सांजचे 3:30 साकून कार्यक्रम दवरल्यात 2-3 दीस सभा कार्यक्रम दवरल्यात आनी हातूंत
उद्घाटनाचें जें पळय औचित्य आसा तें ह्या वर्साक वेगळ्या भशेन केलां. हाचें कारण अशें, ज्या स्वाम्यांनी आमच्या स्वाम्याक दीक्षित दिली 550 वर्सां पयलीं, त्याच फलमारू मठाच्या स्वाम्याच्या हातांनी इनॉग्रेशन जालें. एक औचित्य, कित्याक ताणें आमकां दीक्षित दिली म्हणून. म्हणजे तांचे विद्याधीराज 30 तांगेले आसात आनी दुसरे 2 स्वामी हांगा येतात शिश्य. 27 तारखेर तें इनॉग्रेशन जाता. आनी आमचे पळय जे लोक आसात तांकां सकाळ फुडें तरेची प्रवचन दवरल्यात. भागवताचें प्रवचन आसा, भगवतगीतेचें प्रवचन आसा, रसाळ भाशेन ते सांगतात. थोडी ती भजन जातली, एकादशीक ती भजन जातलें. आनी सांजचे एक नामनेचे कलाकार जे आसात तांची सगळी गायत. एक आमचो मोहन काळे आसा, ती आतां पयर निवडून आयल्या पळय ती कोण ती बिहाराक, तिजी एक गायन आसा. आनी दुसरो म्हणटा आनी कोण आसा, आतां फाल्यां शंकर महादेवन आसा. इतलेंच न्हय, स्वाम्या कडेन आनी एक खंय तरी नाटकां गेल्ले कडेन ताणें ती नांदी पळयली, नाटकां पळयली. म्हणजे ताणें एक आमचे फुडें विचार मांडलो की ह्यो नांदी कित्याक तुमी करची न्ही हांगा. आनी म्हणून मागीर आमचे भास्कर बापाक हें केलें, भास्कर. आनी आतां थंय 17 गोंयच्यो नांदी 2 तारखेर सांजच्यो 7 वरांचेर जावपाच्यो आसात. तातूंत 500 कलाकार आसात, वेगळ्यो दिवाळ्यांतल्यो. आनी ताणें म्हाका आमी स्वाम्यान कितें म्हळें, ही नांदी फक्त गोंयांत आसा, ही गोंयची संस्कृती, गोंयची कला. ही कला कर्नाटकाक दाखोवया, ही कला केरळाक दाखोवया, ही कला मुंबयच्या लोकांक, दिल्लीच्या लोकांक दाखोवया. गोंय म्हणजे केदें व्हडलें. आनी म्हणून तें केलां. आनी ल्हान भुरग्यां कडच्यान रामायण बसून घेतलां. ही गोंयची आसा. आमगेलो डॉक्टर वो नायक गांवकार, तागेली ती एक प्रोग्राम, गायनाचो प्रोग्राम आसा, प्रवीण गांवकार. आनी अशी भारी भारी तांगेली जे दिल्लीचें रामायण आसा, कर्नाटकाचो कल्चरल प्रोग्राम आसा. म्हणजे तांचे कलेचेर हे डेली प्रोग्राम सांजचे दवरल्यात. 5 सुमार कार्यक्रम दवरिल्ले आसात. दुसरो 4 तारखेक चित्रापूर मठाचे स्वामी सद्योजात स्वामी ते सांजे थंय येतात, सभा कार्यक्रम आसा. 5 तारखेक कवळे मठाचे स्वामी येतात, ते तांचो प्रोग्राम आसा. आनी ज्याणे ह्या 2.5 वर्सां कामाची हें केलां, मदत केल्या. म्हणजे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसत, जे आर्किटेक्ट आसत, किंवा शिमीट दिल्ले आसत, तांचो सगळ्यांचो 4-5 दीस लागून तांचो भोवमान आसा. हें सगळें भोवमान. आनी ह्या प्रवचन म्हणजे स्वाम्याचें प्रवचन आसात. म्हणजे 5 दिसांक थंय रावपाची वेवस्था केल्या. आनी सगळे काणकोणचे रूम सगळे बूक केल्यात. आनी कर्नाटक आनी गोंयच्या साकून 800 ते 900 व्हॉलंटियर ह्यो आयज आनी रावल्यात सगळे. आनी ह्या बरोबर ती जेवणाची, एक कडेन जेवणाची 4 कडेन जेवणाची वेवस्था केल्या. VIP वेगळे केले, पुजेकारांक वेगळे, भटांक वेगळे केल्या. आनी एक कडेन 3000 लोकांक बसपाची, एक बरोबर जेवपाची वेवस्था केल्या, च्याची वेवस्था केल्या, सांजची फळारची सगळी केल्या. आनी उत्सवाची वेवस्था म्हणजे शिस्तबद्ध तरेन तो हे आंकला. आनी तें सगळ्यांनी काम केल्यार तो सगळो बरे तरेन आनंदीत जातलो. कळ्ळें. सर, तुमच्या बिझी स्केड्युलांतल्यान मुद्दम वेळात वेळ काडून तुमी आमकां ही इंटरव्यू दिली म्हणून तुमकां सगळ्यांत पयलीं मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. मठाची जी 550 वर्सां पुराय जाता ताच्या संदर्भांत हो आयोजीत केल्लो उत्सव फुडले 10 दीस व्हडा दबाज्यान जातलो. ह्या उत्सवाच्या संदर्भांत आनीकय व्हिडिओ आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.